In a major relief for residents, the long-awaited railway underpass in Vasco has been formally opened for heavy traffic and emergency vehicles. The development is expected to boost connectivity and resolve access issues faced earlier due to height restriction, particularly areas like Mistawara. बरं दिसता ज्यो प्रॉमिसीस आम्ही केल्ल्यो आणि ज्यो खरोखरच गरज आशिल्ली ती सगळी कामां कंप्लीट जाता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता. हांवें पयलींय सांगलां जे रोड्स आमी फोडिल्ले आसा नाजाल्यार खंयच्याय कारणां खातीर उरिल्ले आसा ते सगळे मान्सुना पयलीं हॉटमिक्स करतले. सो आयचो हो मंगळूरचो जो व्हेरी इम्पॉर्टंट रोड आशिल्लो जंय म्हणजे हजारांनी गाडयो डेली पासार जाता ते सिवरेजीचे हें आशिल्ल्या कारणान थोडो इशू आशिल्लो. सो आज तो म्हाका दिसता आनी 2 दिसां भितर टोटल रोड वील बी कंप्लीट. आणि आता तुम्ही पहिले की सगळ्या कडेन हॉटमिक्स जावन पीपल हॅव गॉट अ व्हेरी स्मूथ रायड. हांव हें करता आसतना आमचो अंडरपासूय रेडी जालो आणि अंडरपासानूय तुम्ही पळयलें की म्हणजे वी हॅव नॉट फॉर्मली इनॉग्रेटेड इट. ऑनरेबल CM जेन्ना आमचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स इनॉग्रेट करपा येतलो तेन्नाच आमी अंडरपासूय करपाक सोदता. पूण ज्या एक हेतून आमी हो अंडरब्रीज केल्लो तो आज हेतू पूर्ण जाला. म्हणजे फाल्यां सकाळी ह्या भागांत खंय कितें ट्रॅजेडी जायत खंय कितें उजो पेटत जाल्यार कितेंय जायत म्हणजे ते फायर ब्रिगेड म्हणजे इजिली ह्या अंडरपासांसून येवन ह्या भागांनी वताली. नाजाल्यार पयलीं तुमी त्या अंडर हातूंतसून येना आशिल्ली आनी ताका एक वरभर लागताले खंयच्याय पावपाक. आनी त्या खातीर आय एम व्हेरी हॅपी की जे एक विचार केल्लो आमी की आमच्या लोकांक कशें सेफ दवरप तो एक विचार हें जाता. पयर आमी जेन्ना इन्स्पेक्शन पसून करताले फायर ब्रिगेड हाडून फायर ब्रिगेड वचून पसून इतलो व्हडलो स्पेस उरता वचून. सो इवन मेजर कितें जायत आनी व्हडल्यो आमकां 3 ते 4 मिनटां भितर त्या स्पॉटार पावतली अशे तरेन ही स्थिती आसा. त्या खातीर खूब बरें दिसता. मिक्सिंगूय जाता हेंय जाता. FL गोमसाचें रोडूय कामूय जें आसा दॅट इज ऑन द वर्ज ऑफ कंप्लिशन बाय एप्रील एंड दॅट ऑल्सो वील बी कंप्लीट एंड बाय May 15 वी आर ट्रायंग टू हॉटमिक्स दॅट रोड ऑल्सो. ते केले जाल्यार मेजर रोड वास्कोतले हॉटमिक्स जातले भितरल्या उरवल्यांतले बी कामां चालू जाली. रिइन्स्टेटमेंट चालू जाला. सो वी आर वर्किंग रावंड द क्लॉक टू सी दॅट आवर पीपल डोंट फेस एनी प्रॉब्लेम. लोकांक त्रास जावचो न्ही खातीर आमी पर्सनली रावन ते करून घेतात सगळीं कामां क्वॉलिटी मेंटेन करपाकूय आमी तातूंत हें आसा आनी त्या खातीर खूब बरें दिसता. खातीर आमचे आमदार बाब दाजी सरकारचे खरें देव बरें करूं म्हणटा. पेंडींग इश्यू म्हणजे कशें आसलें पेंडींग आसलोच रस्तो पूण खंय तरी अंडरग्रावंड केबलींग चालू आसलेलें प्लस आमचे बाकीचे जे कितें कितें आसलेलें वॉटर पायपलायन सगळे सिवरेज हें ते सगळेंच करून घेतले आमदारान आनी मागीर आनी फुडें आनी फोडपाचें ना. कित्याक आमकां खबर आहा लोकांक त्रास जाला खूब त्रास जाला आनी लोकांक त्रास सोंसला. लोकांक खबर आहा हें केन्ना जाय नासलें तें आतां गोश्टी घडपाक लागले आनी बरे गोश्टी. आतां तुमी पळय अंडरपास जो आमी आसा कालूच आमी ट्रायल दोनूय फायर ब्रिगेडी हांगासून गेले बरें सुरळीत केल्यो. आतां आमकां कोणाकूच त्रास ना. फाल्यां तर कसली तर ट्रॅजेडी जाली ड्रायव्हर मेस्तावड्या उरुले बेलाबाय जाल्यार कोणाकूच टेन्शन घेवपाचें ना. विथीन अ मिनीट फायर ब्रिगेडी पावूंक शकता. प्रत्येक एरिया हॉटमिक्सिंग जावपाची आसा आनी कॉम्प्लेक्साचें काम तुवें पळयलेलें आसा फाटल्या वाटेन तेंय बी खंय तरी स्टार्ट जावपाचें इनॉग्रेशन स्टेजीर जातलें. आनी वास्कोन बरी गजाल म्हणजे डेव्हलपमेंट वर्क खूब चालू आहा. स्वतंत्र पद चालू आहा आनी हें आमकां जाय नासलें. आनी वी हॅड सीन मोर दॅन 30 to 40 years बाबा वास्कोन कितें जावपाक लागलें त्या खातीर आमकांय लोकांक त्रास जाता आमकां खबर आहा. पूण खंय तरी भारतीय जनता पार्टी आमची सरकार आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत सर आनी आमचो दाजी मेळोन हें जे आमची कार्य चलता हे वास्को शहरान हें केन्ना घडोवंक ना. आनी ह्या वर्सा भितर एक बरें वास्को म्हणून हें की हांगा वर्नापल्ली जंक्शनच्यान जंक्शन तर हांगा रस्त्याचे सगळ्यान आमचे कामाचें ओपनिंग केल्लें आनी जे रोड चालू आहा काम ते खरें व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक हांव एक मंगळूरचो कावन्सिलर आनी आमी थंय फेस केला खूब. कित्याक थंय एक रस्तो प्रॉब्लम आसलो. थंय लोकां वयताले बायकान बी एक्सिडेंट बी जातालो आनी तेजे उपरांत तो एक सिवरेज लायन बी ते सगळ्यान आमचे घातला. ते सुद्दां मागल्यान आमी थंय फेस करता लोकां वयताले पावसा टायमार बी. सो सिवरेजचे उदक आहा ते लोकांच्या आंगान पडटले. सो सिवरेज लायन बी थंय खूब प्रॉब्लम जातले. तशेंच थंय तुमी पळया की जे पोल्स आनी केबल्स बी आख्खे वाटेर फूल थंय पोल्स आनी केबल्साचे बिल्डिंगेक बी त्रास जाताले. सो आमच्या आमदारान जे इनिशिएटीव घेतला आनी काम केलां ते खूब म्हणल्यार आमकां इतलें रिलीफ जाला. ते अंडरग्रावंड केबलिंग जाला ते सिवरेजाचें काम जालां ते रस्त्याचें काम चालू आसा आनी आख्खे मांगूचे लोकां इतले वर्सां म्हणजे 30-40 वर्सां जालीं ते कांय काम जावंक ना. रोड जावंक ना इतलें जावंक ना डेव्हलपमेंट. सो आयज ते लोकां पळयता न्ही आख्खे मंगळूरचे लोकां वर्नापल्ली शांतीनगर गांधीनगर आख्खे लोक हॅप्पी आहा की आमी फाटल्यान लोकांचे आयकता. लोकां आमकां म्हणटा भाई हमारे MLA को थैंक यू बोलो कि इतना अच्छा काम किया है. हमको बहुत प्रॉब्लम हो रहा था ये सॉल्व हुआ है.
तेजे वांगडा जो तुमी पळय हांगा जो अंडरपास हांगा ते आमदारान केला आनी पयर सुद्दां तेजी हांगा एक फायर ब्रिगेड हांगाच्यान गेल्ली आसा. हे कित्याक इम्पॉर्टंट कित्याक जेन्ना एक तुमी एक 8-10 वर्सां पयलीं तुमी पळयलां की जेन्ना म्हारान ते नाफ्ताचे हे जाल्ले नाफ्ता गॅस पायपलायन ती फुटलेली तेन्ना हांव ते एरियान रावतालो आनी आमकां इतलो त्रास जाला की आमचे फुडें आमचे फ्रेंड भुरगे एक्सपायर जाला भुरगे लासलेले ते कितें त्रास जाले त्या टायमार हांगा फायर ब्रिगेड एम्बुलन्स येनासली आनी तेन्ना आमी हाडपा खातीर चिकलींच्यान नाल्यार बायण्याच्यान अशी येताली. सो ते येता म्हळ्यार म्हाका दिसता एक 40 मिनटां लागताली. पूण आयज समज म्हाका हे वाटेन ते एरियान समज कितें जालें तुका उजो लागलो कितें जालें सो म्हाका दिसता एक 2 मिनटां भितर 5 मिनटां भितर तुवें हांगा एम्बुलन्स पावतली फायर ब्रिगेड पावतली. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आसलें कित्याक वास्कोच्यान ते एरिया लोकांक आमकां ते सुविधा मेळनासली ती आयज ती जाली म्हूण आमी आमच्या आमदाराक काळजांतले देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक इतली 40 वर्सां इतले कामां जावंक ना जे आमदारान आमची 5 वर्सां कामां केला तशेंच हांव देवा कडेन मागता की तशेंच ताका बरो आरोग्य दिवं तशेंच फुडें आमचें इलेक्शन आसतलें परत आमकां वास्कोन असलो एमएलए जाय कित्याक 5 वर्सां इतलें डेव्हलपमेंट जालां इतलें कामां जालां आख्खे वास्को हॅप्पी आहा.